Chilamol to Keona road is in bad condition. Locals have demanded immediate repairs before Ganesh Chaturthi and action against the contractor responsible. आता आमी आसा तिळामळ टू रेवणा रोड इवन केवणा कळमा सगळं हांगाच येता ह्या रोडानूच वयता. तुमी ह्या रोडाची दुर्दशा पळयल्यार सामकी वायट परिस्थिती जावन आसा. आतां पळय हांगचे काही लोकल आसा तेंचे कडेन जाणून घेवया आमी कशें कितें कात तें. हांव टोनी कार्डोजो आनी हांव जांबावली रावता आनी ही आमची किलामोल टू केवणा रोड हो रोड आख्खो ऑफ रोड जालो आसा. हो रोड गाडयांक वापरपा न्हू, हो हिंग शेत रोवपा जाला सद्या. लोकांक कितले त्रास जाताय ते आनी हांव सांगपा नाका. कितले जाण पडले, कितले जाणां कमर बीन मोडले. आतां कोण घेवप हेजी तोखणाय, कोण रिपेर करप, हे कोण हें करप? सरकारान न्हू. सरकार टॅक्स घेता, सगळें घेता. पयले सुवातेर हेणी हो रस्तो मातशें ओके आहलो. लास्ट मोमेंटा एप्रील मे जेन्ना पावस स्टार्ट जाता तेन्ना तुमी काम करपाक दिवपा न्हू हे केबलींग घालपाक. हे व्हडले व्हडले केबल घायले आनी ते अर्दे सोण गेले काम. हे पयल्या तूं मातशें हें सगलें आनी भायर सरपा म्हणा. हिंग इगोर्जा स्कूल आहा, भुरगीं आसता कितले धाकटी व्हडली, तेंची सेफ्टी कितें कोणाचे अजून पासून रिस्पॉन्स येयलो ना. इतली हें करून देखून ही व्हडली लॉज. बेजीक फॅसिलिटी दिवपा जालें ना गोवोरमेंटाच्यान, फकत आश्वासनां. हें तर लोकांची चिंतना जाल्यार आनी कोणा चिंतता तुमी? हांव मागता अजून पासून जाता तितले बेगीन रिपेर करूया. जेट पॅच म्हणून घायलो हिंगाचो, हें दाखयता हें जेट पॅच. हें आतां आं हें जेट पॅच. जेट पॅचराची सन तेणें हें मारलेलें. जेट पॅचर म्हळ्यार तेंका दिसता कितें व्हडलें म्हूण नांव सावन व्हडलें पूण काम येसली हितून डांबूर ना म्हूण कांय ना, फकत थोडी जाण घायल्या. चार दिसां भितर रस्तो सांग उसळोन काबार. फायदो कितें? पयशे वेस्ट न्हू. सारकें करया, लोकांक बरें हें घेयाय, बेसांव घेयाय. कित्याक लोकांक वळवळायताय. सरकाराक कितें सांगपा सोदता? सरकाराक मागणी करून करून थकले लोक आख्खे गोंयभर. आनी परतून एकदां मागणी करता हे रस्ते बेगीच्या बेगीन रिपेर करचे. आनी स्पेशली हे कॉन्ट्रॅक्टरान जे हें केलां न्हू फालतूर काम जेट पॅचींग म्हूण केलां आनी कितें आख्खें सोळी पोतून आनी रस्त्यार आनी रिस्क केलां. आख्खी सगळीं रस्त्यार हें फाकरल्लो आहा ती आनी लोक तेजे आनी स्लीप जाताय. हें जाता तितलें बेगीन करचें आनी लोकांक मातशें हें दिवचें, बरे रस्ते दिवचे. लोकांक कमर हें तें मोडून घेवपा तें हें कोणाक फोंडां घालपाचें. आतां जाता तितलें बेगीन हें गोवोरमेंटान हें कॉन्ट्रॅक्टराचें काम केलां तेंकां ब्लॅकलिस्ट करपाचें आनी दाखोवचें आपूण खरें सिरियस आसा म्हूण लोकांक बरी रोड दिवपाक. हें असलें फालतूर काम असलें कोत्ताय तेंकां कॉन्ट्रॅक्टरां आनी परतून काम दिनाका. तो कोणूच जावं असली हें 2 दिसां रस्ते करपाक कॉन्ट्रॅक्टरां आनी काम दिनाकाय. तुमची लोकांक शिरापट आहे तुमकां असले कॉन्ट्रॅक्टर लागून. नमस्कार, हांव ऑलिव्ह फेर्नांडीस फ्रॉम रेवणा. हांव आसता रोड वयता तिळामळ टू तो केवणा, कळम केवणा, सुळकर्णा, नेत्रली वचपाच्या रोडाचे मदीं आसा. हो जागो जो आसा आडें पुलाचेर तेकोनूच आसा. सांगपाचें म्हळ्यार हे रस्त्याचे दुर्दशा जाले कारण हे पयलीं तेणी लायटीचे अंडरग्रावंड केबलींग करपाक लाभ पडले. आनी एक म्हाका एक सोद पडना, हे पावस जावचेच पयलें कितें करूं शकता. हे पावस येतलो खबर आसतना देखून तेणी पावसाचे 15 दीस सोडले आनी पावसाक हें सगळें पाड पडलें. कित्याक आमकां गांवच्या लोकांक इतले त्रास जाता. कित्याक सकाळचे भुरगे आवय बापाय मोटरसायकलीन वयतात, लोक कारेन वयतात, तांकां सायडीच घेवपाक मेळना. सायडीन गेल्यार गाडी होणार पडटा आनी गाडी रोमता. तर आमी हो पॉयंट ग्रामसभेक मारलो. पंचायत मेंबरान सांगता, पंचायत डेप्युटी सरपंच सांगपा लागलो की आमी कॉन्ट्रॅक्टराक उलयले, कॉन्ट्रॅक्टर कसोच आयकना. तर हांव गोवोरमेंटाक विचारता, तुमी कॉन्ट्रॅक्टर हाडटाय ते कसले? तुमचे गोवोरमेंट पंचायतीचे आयकना, हो MLAचे आयकना, ते कित्याक? हेसले कॉन्ट्रॅक्टरांक ब्लॅक लिस्टाक घालूंक जाय. कित्याक जेन्ना
हे कोणाचे सेफ्टी आसता कित्याक कोण हिंगा पडून रातचो भुरगे कामा सावन घरा येता आपल्या फॅमिलीचें टेंशन आसता वो कामाचें टेंशन आसता एक एक फावटी आपल्या मतीन आसता कित्याक कोणार उदक पडटा कोणार आसा हिंगा आतां उदक पावस ना पावसा हिंगा कांय दिसना खंय उदकां कोणार आसा काय उदक आसा कांय कळना कित्याक हिंगा आतां जायते काडूच एक आमचे भयणी दोग जाण हांगा वयर पडल्यो कित्याक तांकां सायडीन गाडी गेल्यार दुसरी गाडी लागता तो तांकां साला करून काट मारलो तेणी तांकां उडयली तर बरें जाता देवाचें कोणाक कांय जालें ना हेचे पयलीं कोळमाक येवना जायते एक्सिडंट भुरगे पडल्यात आनी हांव पंचायतीक लागता हेंचे मातशें बेगीन हांव मारलें कित्याक आतां चवथ लागीं पावला आमच्या गणेश चतुर्थी भुरगीं लोकां हिंदू धर्माची तांकां हें सेलेब्रेशन करपाक येसले मातशे रस्ते जाता जाल्यार बेगीनूच हे सारके करून दिवचे आनी रबल घालून सोलिंग करून जाता जाल्यार तांचे दामोर घालून क्लियर करचे कित्याक आतां लोकांचे फेस्टिवल लोक आपल्या सोयऱ्यांक एकामेकाचे वचपाचे विजीट करपाचे हें अशें कितें जावपाक शकता अपघातान लोकांक पांय हात पांय मोडून घरा बसता वयता तेंचें कितें मागीर कांय दीस पयलीं हांगासर तेणी आमी ग्रामसेवक मारलो म्हणटकीर पॉयंट मारलो म्हणटकीर डेथ पेचर येयलो डेथ पेचर सकाळीं येयलो आनी तेणें घातलें खरें पूण इतलो पावस झोडटालो हांव नको तांकां तकली हाका इंजिनार मातशें तकली हाका पावस झोडटा आसतना तेणी जेट पेचर घायले आनी सगळे फोंडार पुतले सांजचे म्हळ्यार सगळे नाच जाले हेच एक आमच्या गांवच्या भावान गोळमा केवणाच्या भुरग्यांक ते सुपरवायझर इचारले तो सुपरवायझर सांगता तुमी वचून कंप्लेन करात आनी तेंची गॅरंटी खंय 6 मंथाची गॅरंटी जेट पेचर तर तेणी सकाळीं गेलो सांजचे गेलो कशें जावपाक शकता तो म्हणटा कंप्लेन दिया तर आपण काय कितें करूं शकता काय म्हणटा सुपरवायझर तेणें ते आमच्या गांवच्या भावान ताका कितले क्वेश्चन केले बाबा तुमी परतून तर घाला हांवें तर पंचायतीक मारलें हें ताका परतून ते सुपरवायझर विचारून वा कॉन्ट्रॅक्टर सांगून हे परतून सगळे पॅच कंप्लीट करून घेवचे रिवनचे प्लीज सरकाराक कितें सांगपाक सोदता सरकारान सांगा तुमी रिपोर्टर सरकार गांवभर भोंवता गांवां भोंवता तुमी पयले आसा रस्ते आनी कशें जशें जालें आख्खे गोंयांत रस्ते सगळे फोंडान केबला लागून सगळे फोटो जाता तर एकूच सांगता जाता आतां चवथ लागींच पावल्या आनी ह्या रस्त्याचे मातशें उरगात करून तेंचे सोलिंग घालून जाता जाल्यार पॅच सगळे कंप्लीट करून आतां लोकांची चवथ पावल्या लागीं लोकांक एकामेकाचे विजीट करून ते करा सेलिब्रेट करून गणेश रातचे दिसाचे सगळे गणेश एक सायडीन पास जातले लोकांक आपल्या घरा व्हरपाक तर हांव सरकारा लागता तशेंच आमचे सांगी कॉन्स्टिट्युएंसी एमएलए हातूंत मातशें तकली घालची प्लीज कित्याक तूं आमचो सांगी कॉन्स्टिट्युएंसी एमएलए आनी तुवें हितून हातभर घालचो कित्याक हे लोकांचे जिवनाचें धडसशा जावपाक शकता कोण पडून हिंगा कोणाचे हात पांय म्हणून सोदता कित्याक तो हांव एमएलए मागता तूं बी सरकार लागीं माग जाता तितले बेगीन हे सगळे पॅच आमचे रिवनचे रस्ते हे सगळे व्हडल्या ते पॅच भरून काड और सारके करून दी आनी लोकांक हे चवथीचे समज गिफ्ट कसो कंप्लीट करून दिवचो हांवें आमच्या पंचायतीक वचून आमच्या सरपंचाक सांगून हें केलें दुसरे दिसाक सरपंचान इनिशिएटीव घेवन हे जेट पॅचर हाडलें पूण त्या जेट पॅच हें करता आसतना तेंच्यांनी ना म्हणून कांयच गायनासतना हें गायलें आनी आतां ही हो दामोर ऊंच सरला जेट पॅचराचे हे सगळें ऊंच सरोन आनीक डेंजरस जायन हा हे बायकांक आनीक डेंजर कित्याक हेजेर सगळें ऊंच सकयल जाता हे होणकूल आहाय ती आनीक वाडोवन गेलें आनी तेजेर आनीक हायट जाल्या त्या प्रमाणे हे बायकांक आनीक हें जायन पडलो हा कित्याक आनी हेका लागून आनी एक्सिडंट वाडोवन गेले कालूच एकलो आमगेलो हिंगाचो शेजारी पडोन तो दुसऱ्याक सायड दिवपाक गेलो तो पडोन थिंगा तेजे पांय डॅमेज जाला हे कोण हें करतलो एटलिस्ट हे जेट पॅचींग करता तेन्ना हें नाजाल्यार हें काडून उडया एटलिस्ट आतां चवथ बीन आसा आनी हें म्हाका जाल्यार एक नागरीक असो म्हणून म्हाका हें जाल्यार बरें दिसना तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर